सोमिया बाबा बहिणीनो लहान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नासून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नासून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवास मोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचो एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो आमच्या घरांत कोणी आमच्या मोगाचो मनीस येता म्हणली कोबार जाता जाल्यार त्या मनशा खातीर आमी कितें करता ताजो कसो आमी स्वागत करता सांगा केदोळ्या तागी म्हणून राग करून रावता कितले फावटी भायर येवन तीळ पळयता आयलो गी येलो गी न्ही गे आनी आयल्या उपरांत सगळें आमचें काम सोड न्हू त्या मोगाच्या मनशा सवय आमी बसून ताका आयकता हांव या ताजे कडेन उलयता वय मू ते संवसारी मनीस तुका आनी म्हाका कितलो मोगा आसो जाय तर जेजू तुका आनी म्हाका आमकां आनी कितलो मोगा आसो जाय ताजो स्वागत कसलो जाय आनी ताका स्वागत केल्या उपरांत खंयच्या संतोशाच्या उमाळ्यांनी आमी ताचे सवय उलयचें ह्या ताका आयकपाक जाय केन्ना आमी चिंतून पळयलां गे बोदलाकय वर्साक एक फावटी रामाचो आयतार म्हणून कोणेंगी आडुल्ल्यो सुडयो त्यो वांटल्यो सुडयो त्यो हातान घेता आनी बरें करून खेळटा न्ही तुमी कितें करतात हांव न्ही आमच्या हातांत त्यो माडाच्यो सुडयो त्यो मेळ्ळ्यो तक्षणा पुरो डिजायन सुरू जाता कोणा कोणाच्या खाणांत घालूंक सुरू जाता ह्या फाटल्यान कोणाक कुचिल्यो करून सुरू जाता वय मू खेळ नासतना आनी कितें पूण आज तुवें आनी हांवें आमी तुज्या आनी म्हज्या आमच्या सोम्या सोडवंदार असो कसो स्वागत करीत जाय काल एका दिसाक एका घडयेक न्ही सगळ्या तुज्या जिवितांत कशें ताका उंच बारी जाय कशें हांवें तुवें आमी ताका जय जयकार म्हणून गायना करीत जाय हें आज आमकां देव दाखोवन दिता हे दोळ आमी ताजो जयकार करूंक सुकले हांव तर आनी ताका मोगान स्वागत करूंक आनी ताचे सवय वेळ करसूंक आमी सुकले हांव तर खरेंच हें आमच्या पाताक म्हळ्यार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातखी सर्वोदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायती पत्तां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव खुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची फातकां मुगसून आमकां ससणच्या जिविता पावो सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत क्रिस्ता काकळूत क्रिस्ता काकळूत सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्पदा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिवासता तुझ्या तो वैभवा पासून आमी तुका वागणता सौम्या जेजू क्रिस्ता
सोमिया देवा देवाची शैली तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. सगळ्यांच्या सरपदवदरा बापा तुका कर्याक आनी जा देवाक तुझ्या पुता जेजू तें करेन्स आमी वळखून सदांच तुका मान महिमा पाव करूंक आनी जय जयकार करून तुजी स्तुती करूंक आनी सदांच बापा पुता पवित्रात्म्याच्या म्हणजे एकवटांत आसून जें कितें तूं कशें व्हरता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकातले वाचप 22:50 ओल्ड 4-7 Isaiah chapter 50 verse 4-7. परमेश्वरा देवान खोरेशिसाची म्हाका जीव दिल्या तोकलेल्यांक म्हजी उतरां धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडान उतरां घालता. उस्तूक मनाचो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळी तो म्हजे कान जागृत करता. परमेश्वर देवान म्हजे कान उगडल्यात आनी हांवें परतें बोळ करूंक ना. फाट वळोन हांव वचूंक ना. म्हाका मारतोलेक हांवें म्हजी फाट दिली. म्हजें काड ओडून काडटोल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हजे खेडणे करताले आनी म्हजेर थिपी उडयताले तेन्ना पर्यंत हांवें म्हजें तोंड पेल्यान काडूंक ना. परमेश्वर देव म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानाची परवा करिना. तेच पासत खूब फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड लिबड करून दवरलां. हांव लॉजीक सांपडचो ना म्हूण हांव बेस बरो जाणा. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. धन्या देवाक नावाड्या स्तुती ताची करूया. धन्या देवाक नावाड्या स्तुती ताची करूया. सगळ्या काळजान मोकरया वैभव ताचो वाखण्या. सगळ्या काळजान मोकरया वैभव ताचो वाखण्या. जय जय बापा जय जय क्रिस्ता जय जय आत्म्या जय जय तुका. जय जय बापा जय जय क्रिस्ता जय जय आत्म्या जय जय तुका. जय जय बापा जय जय क्रिस्ता जय जय आत्म्या जय जय तुका. जय जय बापा जय जय क्रिस्ता जय जय आत्म्या जय जय तुका. दुसरे वसाप फिलिपागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले आवस्वर 2 वोळ 14-11 पर्यंत. बुक ऑफ फिलिपिन्स चॅप्टर 2 वर्सेस 6-11. क्रिस्ताची ल्हानविकाय आनी व्हडविकाय. सैमान तो देव तरी त्या समासमापणांक तो लब्धोन रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो कन्न मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर नांवाप्रास वर्ते नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशीवेली वागवा जय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाच्या महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. देवाचे उतार. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझे सर आज्ञा
आयला तुझे सर्वियामा पुरबेन हांव कायता तुझे सरुपादेश हांव ते पातयता सोम्यादान सोमो करता Alleluia सर्वेश्वरा जय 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 Alleluia सर्वेश्वरा जय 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 Alleluia सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या मार्कसो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 11 वळ 1 ते 11 पर्यंत सेंट मार्क्स गॉस्पेल चॅप्टर 11 and verses 1 to 11 जेरुसलेमांत जेजूचो जैतेवंत प्रवेश जेजुआन ताचे शिष्य जेरुसलेमाक लागीं पावले आनी ओलिवे दोंगराच्या लागसार आसलेल्या बेतपागेक आनी बेतानियाक पावतस आपल्या शिसां मदल्या दोगांक आपोवन तो म्हणालो तुमच्या सामकार आसा ते हळ्ळेक वसा आनी थंय भितर सत्तानास तुमकां बांदून घाल्लें एक गाडवाचें शिंगरू मेळटलें आजून पर्यंत कोणूच ताचेर बसोवंक ना ताका सोडया आनी म्हजे सरशी हाडा आनी तुमी कितें करतात म्हणून कोणेय कांय तुमकां विचारीत जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा आनी गरज जाताच तक्षण तो तें पाटी पावीत करतलो म्हणून सांगा शिस गेले आनी एक दारा बायल्यान उक्त्या रस्त्यार बांदून घाल्लें एक शिंगरू तांकां मेळ्ळें तांणी तें सोडयलें थंयसर लागसार उबे आसलेल्या थोड्यांनी तुमी कितें म्हणून शिंगराक सोडयतात अशें म्हणून तांचो विचार केलो जेजून सांगिल्ले बरीच तांणी जाप दिली आनी तांणी तांकां तें व्हरूंक सोडलें शिंगराक ते जेजूस अशें हाडून आयले आनी आपले दगले तांणी ताचेर सोडून घाले उपरांत जेजू ताचेर सोडून बसलो लोकां जम्यांत जायत्यांनी आपले दगले वाटेर हांतुळ्ळे हेरांनी शेतां मोळ्यांनी बेंडिल्ले रुखा झाडांचे ताळे वाटेर शिंपडायले आनी मुखल्यान फाटल्यान वतलो तो लोक बोब मारूंक लागलो हो जान्ना सरस्वतीचे नांव येतेल्याक स्तुती जावं हो जान्ना सरस्वतीचे नांव येतेल्याक स्तुती जावं आमच्या बापा दाविदाचें राज्य उदेव ताका आनंद जावं हो जान्ना अत्युन्नत देवाक अशें तो जेरुसलेमा भितर सरतस देवाळाक गेलो थंय सर वस्तू भोवून पळोवचे भितर काळोख जावन आयिल्ले निमती तो आपल्या 12 शिसां सांगता बेतानियाक भायर सरून गेलो देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता हो जान्ना अत्युन्नत देवाक खऱ्यांनी जा देवाक जेजू तें वळखून जेजू सांगता घेवन पवित्रात्म्याच्या सक्तेन बापा पुता पवित्रात्म्याक महिमा दिवंक जेजूच्या पांया तळा आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो दोन खात्ती सांगता मेळ्ळीं आनी एक खात्यान एका खात्याक म्हणा लागलें आदल्या हप्त्यांत हांव शहराक गेल्लीं आनी ते दाळ म्हाका थंय कसो स्वागत केलो तुमी जाणात गी म्हणून एका खात्या सांगता कसो हांव शहरा भितर वेताना म्हाका सोलोंक हांतुळ्ळें मातणी हात उबारन कळ्ळें थाळयो घेवन म्हजो जयकार केलो तुका तसलो मान जाय तर तुका येत आनी तशेंच जयकार करीचे जाल्यार ये म्हजे सांगता म्हणून आपोवन व्हरून गेले दोगांय कात्ती चलतात शहरा भितर ना कोणाची वोल ना कोणाचें जमकोंड ना कोणाच्या हातांत ताळे ना कोणाचे जयकार हें कत्तें म्हणालें सांगलेल्याक कत्त्या कितें म्हळें कत्त्या कितें म्हळें
शहराक आयल्यार सोलोंगान तुळणं घालतात आनी गाल्या हातांत तळयो घेवन तुका जयकार करतात खंय आत न्ही आदल्या हप्त्यांत हांव आयिल्ल्या वेळार तशें जाल्लें आज कित्याक जायना म्हणून इशेन तेशें पळयता आनी एक आत्या म्हणालें आदल्या हप्त्यान तूं आयिल्लें न्ही आदल्या हप्त्यान तूं येवंक नाय तुजेर बसोन रायासो राय तो आयिल्लो जयकार केल्लो तुका न्ही जयकार केल्लो तुका न्ही आदल्या हप्त्यान जयकार कित्याक केलो तुज्या पाठीर कोण बसून आसलो आज तुज्या पाठीर कोण बसून आसा आज भाव भयणीनो जावं पुरो ल्हानशी एक काणी या घडीत संवसारांत जयकार संवसारांत हेराणी कितें करीचें तुका आनी म्हाका आमकां पुगार जाय ओगड्स जाय नांव हाडी जाय मात्र न्ही वयर उंचायेर बसून तुका सन्मान करी जाय न्ही कितलो काळ पर्यंत उरता हो सन्मान आज भाव भयणीनो देवाच्या उतरा मुखांतर आमी जाणा जावया उडोली बाबा विक्रमान बरें सांगलां ऐन वेळार तो तुका उंचू बारतालो ऐन वेळार ताणें येवजिल्ल्या काळार जर तर तूं ओडोल आयकल्लें न्ही परत आयकुया पेद्रूचें पयलें पत्र वचोर 5:6 पेद्रूचें पयलें पत्र वचोर 5:6 1 Peter chapter 5:6 देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुम्ही कल्ती करा तुमकांच तुमी कल्ती करा तुमकांच तुमी कल्ती करा खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो पळया न्ही ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा न्ही तुका आनी म्हाका जाय जाल्ल्या वेळार आमी आशिल्ल्या वेळार आमकां मेळा जैच मेळनातल्या वेळार व्हडलें सोंड केल्ल्या वेळार तुमकांच तुमी कालती करा पत्त्यान वाचती वळ देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुम्ही कल्ती करा तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका आनी म्हाका आमकां वयर उबारतलो देखून सोंसणीकाय घेया पूण सोंसणीकाय घेवच्या पयलें देवाच्या पदवेकार कालती जाय देखून आज हें कालतेपण जेजूतान आमी शिका जाय बाबा ह्या संवसारांत कोणाय की कालतेपण शिकोवंक जाय जाल्यार जेजूतान शिका न्ही आनी कोण येता व्हडलो कितलें बरें करून आमच्या बाबा नैजिलान मागणी केलें फाटल्या 2-3 वर्सांत कळनासतना शुक्रार शेनवार तो येवनूच आसा जायतो वावर आसा ताच्या हाताखाल जायते काम करणी आसात जाल्यार शुक्रार शेनवार सुका नासतना तो येवन आसा जायत्यांनी ताजे कितें केळकोळां केलीं पूण तो शांत रावलो कोणाक खंयच्याच तरेन कांय पाटी जाप वळख ताणें उक्त्यान सांगलें मू बरो लागतो कालतेपणान दिनपणान भक्तीपणान त्या सुम्याच्या मोगान कितें जालो शांत रावलो आज ते लजेक पडल्यात आमी चिंता कोणा कडेन तर्क करन वादविवाद करून आमी जिखता म्हणून ना शांत रावा देखून आज कालतेपण कोणा हांव शिकता जाल्यार कोणा हांव शिका मातें वाचो शुभ वर्तमान वाचो 11:29 मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 हांव खालतो आनी कालत्या काल जसो देखून मुजे तावन शिका म्हणटा आयका मुझे जू तुमच्या खांद्यार मुजे घेया जू तुमच्या खांद्यार घेया आणि मुझे लागचे शिका मुजे लागचे शिका कोणा लागचे शिका तुमकां कोणाकी शिकोवंक आसा जाल्यार राका ताका अंका ताका सोदी नाकात बाबा हांव तुमकां उक्त्या सांगता इतल्या फाटल्या 26 वर्सांत थावन हें देवाचें उतर अशें दिवन आसा जाल्यार हांव शिकलां केवल जेजूतावन मात्र न्ही कोणाय तो अहंकारान न्ही दुसऱ्यांत हांव शिकोवन कांय फायदो ना कोणाक आयकाचे आयक तूं बापा आयक ताच्या पुता
ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत तो उलयला ऐक तू बापा ऐकताच्या पुता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत तो तुम्ही हांगा या उडल म्हणून बाबा बहिणी नो लन वडनो मेळो को येया हसोन येयात नासोन येयात हसोन येयात नासोन येयात तुम्ही आयल्यात हांगा पयस पयस तावन आयल्यात थोडे फावटी म्हाका आत्ता बिरमो दिसता कितल्या पयस तावन सकाळी सकाळी उठून पळय आनी वडलो आमच्या बहिणीन हाडलें आनी मागलें ताका येवंक आलसाय जाली जाल्यार मन केलें उठोन आयलें पण बसता परत ना पयशे दिवंक बसाक टिकेटीक पयशे नात पूण देवाक पळय आसात देखी देवदूता बरी आनी एका मागण्याक हांगा येतल्या भयणीक थंय हाड दवरलें त्या भयणीन भविश्याची टिकेट काडून हांगा हाडलें वय म्हूण हाडलें पळय आनी गे बा भयणी केदींच तुमच्या मतीन तें आसून आज हांव फादर जेरीक आयकूंक येता आज हांव बाबा एंड्रूक आयकूंक येता नो आज बाबा विक्रमाक या बाबा स्टॅनीक आयकूंक येता केन्नाच तें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन येवंक नास 2 दिसां पयलें बाबा लॅन्सनाक आनी बरें कावान बरोवन धाडलां सावाला जाप हय मू बरें करून बरयलां जायते सवाल आसात लोकांक थंय मात्र जेजू आसा गी हांगा ना गी न्ही गे बरी जाप दिल्या हांगा आमी येता जेजूक आयकोंक आनी आयकल्या उपरांत ताका वळखोंक वळखल्या उपरांत ताका जाणा जावन ताका स्विकार करूंक सत मानूंक स्टेप बाय स्टेप हांगा सगळें जाता भाव भयण जितलें आमी आयकता अंत अंतर ल्हान ल्हान मेळटा आमी त्या उंच पावंडाक पावता आत्मीक उंचायेक आमी पावता पूण ताज्या पयलें आमकां आमी सकला व्हरूंक आसा आयकोवयाचें पयलें न्ही दुसरें वाचप फिलिपिकारां पयल्या पत्रांत आनी हांव वचप 2 वर्स 7 तावन 11 फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6 to 11 सैमान तो देव पळय न्ही ताजो सैम कितें जेजूचो सैम कितें तो सैमान देव तुजो म्हजो आमचो सैम कितें आमी मनीस आनी कसलो आमचो सैम पातके सैम आज पातके जाल्यार तुवें आनी हांवें आमी आमच्या पाताक तुमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी आमकां खालतें करूंक वाट आसा हांव फावो न्ही हांव फावो न्ही ते वडोल बाबा विक्रमान सांगलां तूं फावो न्ही म्हणून परत परत तुज्या उगडासा काडटा कोण उगड्या पंच्या बुकांत वचो 12 वळो 10 वडोलो बाबा विक्रमान ताचो उल्लेख केलो तूं पातकी तूं घातकी तुवें सोटलाय तुवें लुटलाय हें केलाय तें केलाय इतलीं वर्सां तूं अशें जियेलाय म्हणून तुका गुन्यांवकार करता कोण आयका तेदवा सर्गान ओड एक ताळो हांवें आयकलो ओड एक ताळो हांवें आयकलो आतां जाल्यार तारान आयलें तारान आयलें कोणाक देवाची पदवी आनी राजवटकी ताची पदवी ताची राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार आनी क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो पळय आनी ताची पदवी स्थापीत जाली ताचो अधिकार स्थापीत जालो कारण आमच्या भावा विरोध फिर्याद सांगतल्याक म्हणजे दीस रात तांचेर देवा समोर सूख मांडतल्याक काण धर्नीक शेवटिला पळय आमच्या भावा विरोध बहिणी विरोध क्रिस्ताच्या फाटलावतारा विरोध सूख मांडतल्या काण धर्नीक मारलो पळय आनी कितें करून भाव भयणीनो तुजी म्हजी आमची पातकां आमकां उडा आसा येताना आमी जेजू मुखार येताना मागीर कितलीं कालतें जाय तरी हांव फावो न्हय सोम्य हांव फावो तरी हांव फावो न्हय सोम्या खालतेपणाक आमकां वाट आमच्या दोळ्या मुखार आसा तुजें आनी म्हणजे आमचें जिवीत पूण हांगा आमी वाचता ताका ताणें ताजो कितें म्हणटात ताची महिमा ताची पदवी ताची राजवटकी ताजो अधिकार दाखोवंक ताका अवकाश आसलो कित्याक पदवेन तो कोण देव सैमान तो कोण देव वाचती वळ सैमान तो देव तरी त्या ताणें ओडपण उलोवनाक आमी कोण तुजें आनी म्हजें आमचें साधन कितें इली बात्तण पिली बात्तण म्हणल्यार बरी न्ही गे
म्हणटात न्ही मालगडे. आज ल्हानशें काम करून व्हडलें करता आमी. कांयच न्ही, कोणूच न्ही, कितेंच न्ही भाव भयणी. सैमो तो देव तरी त्या समाज त्या समाज संपनाक इक्वॅलिटी म्हणटा आमी, त्या समाज संपनाक, बापाच्या समाज संपनाक तो लब्धून रावलो ना. ती आशा धरून तो येवंक ना. म्हाका महिमा मेळटली संवसारांत म्हणून येवंक ना, म्हाका राजवटकी मेळटली म्हणून तो येवंक ना, म्हाका सिंहासनाचेर बसयतलो म्हणली चिंतांक येवन तो येवंक ना. आज आमी वोट जाता हेंच आमच्या मतीक येता न्ही. हांवें म्हजें ऑफिस सुरू करचें, हांवें एक ऑफिसांत एक म्हजें एक कितें म्हणटात मानाचें कदल बस हांवें घेतलें न्ही. आज तूं आनी हांव आमी कालतें जाल्या शिवाय हांवें सांगलें वडल तुमकां आईन वेळार तांणी कुशे वयल्या वेळार तो तुका वयर उबार दिसना. तुजें आनी म्हजें आमचें काम कितें म्हळ्यार आमी कितें ताचें सेवाक मात्र वळो कितले दाखले दिले. आमी सगळीं ताजी सेवाक मात्र जाल्यार आपणाक दिसता समाज संपन तरी त्या समाज संपणाक तो लब्धून रावंक ना, आशेवंक रावंक ना. बगार मनशा सारको जावन पळ्यानी बापाक महिमा हाडच्या खातीर मनीस जालो, मनशा सारको जालो, मनशा सैंबासो जालो, गुलामाचें रूप घेवन एक गुलामाचें रूप घेतलें. एका साकराचें गुलाम म्हणटा, साकर जाल्यार म्हणणे आतां गुलाम म्हणटात. गुलाम म्हणटा उठ बस करतल्यांक तुमी जाणात. गुलामा बरी तांकां अधिकार ना, तांकां स्वतंत्र ना, तांकां तांची म्हणली खुशी करूंक चान्सच ना. एका गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो, आपणाकच संपूर्ण तरान खाली केलो. खाली केलो म्हळ्यार खालतो केलो. आनी मनशा रुपान तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच खालतो कर मरणा पर्यंत, खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. खालतेपण आसल्या मात विधेयपण देवाक, नाजाल्यार ना. कोण देवा म्हाका खालती ती देवाक विधेय. अहंकारी मनीस कोणाक विधेय जायना. इल्लोसो गर्व हांव म्हजें म्हाका म्हळें चिंता बसलो मनीस कोणाकच विधेय जायना. तशेंच देवा आमकां खालतेपण तुका म्हाका आमकां ना जाल्यार आमी खंडीत देवा आमकां विधेय जावंक साध्य दिसना. देखून देवा आमकां देवाक विधेय जाय जाल्यार देवा आमकां राव्यान तुवें आमी खालतीं जायचें. सादी बोळी कितली भागी वाचती वळ माते वस वंजेला वस 5 वळ 8 सादी बोळी कितली भागी, सादी बोळी कितली भागी, पृथ्वी जातली तांचे दायज. देखून खालतेपण म्हळ्यार सादी बोळी सगळ्यां सांगता सरसून भरसून म्हणटा. तेन्ना तुजी प्राय लेखाक येना, तुजे शिकाप लेखाक येना, तुजी जानवाय लेखाक येना, तुजी ग्रेस्का लेखाक येना. एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो पळय. एक म्हातारो चिंपांची म्हणटा, चिंपांची म्हळ्यार मांकोडी न्ही, तुमी गोरिल्ला पळयला न्ही, प्राय जाल्या मरणाच्या तनीर आसा. कोणें कालें दिल्यार कांय ना, उदक दिल्यारय पियेना, निमाणे घडयेर आसा मरणाच्या हाजेर तो गोरिल्ला. आनी 100 वर्सां ताजी सेवा केल्ल्या, साखरी केल्ल्या ताच्या तूं जुवांत मृगालयांत ताका पळयल्ल्या मनशाक खबर मेळटा. तो येता हाजी साखरी सेवा केल्लो मनीस येता. तो पयस सुद्दां तोय पळयल्यार ताजी वळख मेळना. लागीं येता, बरें पोशें येता, ताका पिवंक उदक दिता, तरी सुरू सुरू ताका ह्या गोरिल्ल्याक ताची वळख मेळना. लागीं येवन आनी लागीं येवन ताका ताज्या पोल्याक गोरिल्ल्याच्या पोल्याक उमेद दिता आनी ताचो हात धरून हांवें करता. त्या दळा हाताचो स्पर्श जातना ह्या गोरिल्ला कळटा वो आनी कोणी न्ही, इतलीं वर्सां म्हजी सेवा केल्लो, साखरी केल्लो. इतल्या संतोशान ह्या ताजी साखरी सेवा केल्ल्या त्या भावाक तो आरोवन धरता. आनी ताजे उपरांत आनी दिल्लें तो तोंडान घालता, एक हात पियेता आनी ताका ताजो हात घट्ट धरून ताजी तकले आड घालता आनी मरता. हांवें कितें सांगचें आतां, त्या गोरिल्लाचें कालतेपण तुमकां सांगचें न्ही, ताजें विधेयपण तुमकां सांगचें न्ही, ह्या भावाचें
एका मन जातीक ताणें तितलो मोग दाखयल्या रे. वडील भाऊ विक्रमान सांगले न्ही, आमी आजकाल कोणाक मोग दाखयता, कोणाक आराधन करता, मन जातींक ह्या मुर्त्यांक न्ही, मनशांक मात्र आमी लेखिना न्ही. हांवें कितें सांगचें म्हळ्यार इतल्या एका मन जाती मुखार वो मनीस इतलो खालतो जालो जाल्यार ताका निमाण्या घडये त्या मन जातीक वचूंक मेळूंक आरून धरूंक या पटलून धरूंक पोशेवंक हांवें आनी तुवें आमी हर एका दिसा हर एका घडये देवा म्हाका कितलें कालतें जायचें विदेश जायचें म्हणल्यार सावा. हांवें सांगलां न्ही देवा मुखार येता तसलें कालतेपण. खंयचो तो अध्याय लुकास 18:9 तो नायका. दोग जण मागोवंक येतात, एकलो फारिजेव हंकारी आनी एकलो सुकागार खालतो पातकी हरदे बडोन. पळय हांगा कोण कोणा मान वता. ऐका लुकास 18:9 तो. आपूण नितीवन म्हण चिंतून आपणाचेरच पातयो नासलेल्या तुजी म्हजी आमची वर्सां लेखाक नाकात बांबय न्हू. आमी व्हडल्या मंत्राच्या कुटुंबांत, क्रिस्तांव कुटुंबांत, वाडती कुटुंबांत, आमच्या जल्मांत न्हू क्रिस्तांव कुटुंबांत आमी जल्म मारले म्हणले चिंता तुका आनी म्हाका आमकां नाका. ऐका आपूण नितीवन म्हण चिंतून तसलें नितीवंत पण आमी दवरन जिवचे नाका. आपूण नितीवंत म्हण चिंतून आपणाचेरच पातयो नासलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतल्या थोड्यांक जेजून ही वपार सांगली. पळया न्ही खंयसर कालतेपण ना, थंयसर हेरांची बेपारवा आसा. जातीचेर, कातीचेर, धर्माचेर, प्रायेचेर, कुटाब म्हणून, दुबळे म्हणून, ग्रेस्त म्हणून, शिकोंक ना म्हणून, शिकला म्हणून, वो तिगे काळो सावळो म्हणून, आनी कितलो गोरो म्हणून, आनी कितें सोबीत ना म्हणून, जायते रितीन जायत्या रितीन. कित्याक संवसारी मनीस सांकारी मनीस अशें चिंता. कितें म्हणटा मुखार तो. एक फावटी दोग जण मागणी करूंक म्हूण वयर देवळा गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव नीट उबो रावन पळया फारिजेव नीट उबो रावन आपणा इतल्याक अशें मागणे करी लागलो. अहंकारान कशें मागता पळया. अशें मागता. कितें मागता. देवा हांव हेर मनशा बरी लुटकार. कालतेपण वय मू हांगा तुमकां दिसता कालतेपण गी अहंकार. हांव हेर मनशां बरी लुटकार न्हय, अन्यायगार न्हय, प्रद्वारी न्हय, देखून हांव तुका अर्गां दिता. हप्त्यान 2 फावटी हांव उपास करता. त्या हाजे बरी न्हय, हप्त्यान 2 फावटी उपास करता. आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत एक वांटो सुखान नासतना दिता. पूण तो सुंकागार आतां पळया फरक. सुंकागार पातकी पयस रावन आपले दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हरदे बडोवन बडयता. देवा आमकां खालतो जाता, तकली बागयता, आपणाची पातकां तो कितें म्हूण वळखता. देखून आमी पातकी जाल्ल्या वेळार आमी कितें वायट आदारल्या वेळार आमकां खालतेपणाक वाट उक्ती जाता बाब. पूण थोडे आसा तांचे पुराय दांपून दवर न्हू, हेरांची इल्लेशे आले वयर दवर न्हू, तितू सांत म्हणून दाखोवचे आसात. पण देवा मुखार येताना भाव हें तुका खंयच्याकी उपकारा पडना. बदलाक देवा म्हजी पातक्याची काकुलत कर. हांव तुमकां सांगता. आतां जेजू म्हणटा हें जेजूचें उतर. हांव तुमकां सांगता ओ मनीस देवाक मानवल्लो जावं. पातकी मनीस देवाक मानवालो. कित्याक देवा मुखार तो खालतो जालो, खाली जालो. आनी त्याच रितीन हांगा आमी आयकलें फिलिपकारां पयल्या पत्रांत मरणा पर्यंत, कुर्साच्या मरणा पर्यंत जेजू पाताक ताणें करूंक ना, वायट ताणें आदारूंक ना, कोणाक अन्याय म्हणलो केल्लो ना, तो खालतो जाता. कसो खालतो जाता. मनशा रुपान तो दिश्टीक पडलो. आपणा कसो खालतो करून मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विदेश जालो. पळया न्ही त्याक माना की ओडो कोणें मागताना म्हळें न्ही थंय तोक मान जालो, अवमर्याद जाली, मान होगडायलो न्ही. पूण तेच ना तरी ताणें कितें केलें. देखून देवान ताका अती उंच उबारलो. पळया न्ही संवसारान ताकाच ताणें खालतो केलो. पूण ऐन वेळ घडी आयिल्ल्या वेळार देवान ताका अती उंच उबारलो. देवान ताका अती उंच उबारलो. तुका आनी म्हाका आमकां कोणें उंच उबारीस. आज जायते फावटी आमी चिंता लोकांनी आमकां उंच उबारीस. आमी फुलता न्ही कोणी इल्लें बरें उलयल्ल्या वेळार. हांवें तुमकां सांगलां हांगा तुमी जेजू विशयान बरें उलयल्ल्या वेळार आमकां आमी फुलता. म्हाका हांगा तुमी उबे रावन थंय आसल्या कडेन उबे रावन जेजूक उंच उंच उबारतना हांव फुलता. हो भाव ही भयण जेजूच्या मोगांत हांव राव, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्ही, तो म्हाका धोलयता, तो म्हाका न्ही
तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बोंद्राक पावता शांतीच्या बोंद्राक थंय आमकां दादोस काय थंय आमकां संतोष सांगला आनी एका भयणीन सांगलें न्ही एका म्हज्या शिकोवणेन सांगलें आमी जाय जे खांबे ताणे जाय जे बावटो आमी बावटे न्ही आमी जाय जे तो बावटो ऊंच उबारचे ध्वजा स्तंभ ध्वजा न्ही ध्वजा स्तंभ मग तसले खांबे आनी ते कितें राखून आसा बापान ताका उंच उबारला आणि सर नांवापरास वर्थे नांव ताका दिलें. देखून आमचें कॉम्पिटिशन ताजे वनी हांवें सर्ट घालतो जायची हाजे वनी हांवें सर्ट घालतो जायची म्हणल्यार कॉम्पिटिशन जायची हो घालतो पूण ताजे वनी सर्ट हांवें घालतो जायची म्हणल्यार चिंता आमकां हेजी कित्याक ताजे वनी तुका उंच परते एका शिकोवण्यान सांगलें न्ही दोग जाण रानांतल्यान येतात शिव मुखार येता म्हणटा एकलो भाग घाता आनी ताजे शुजाचे लेस बांदता आनी एकलो विचारता कितें शुजाचे लेस बांदताय शिववनी चड फास्ट तुका धांवूंक जाता गी म्हण विचारता शिववनी चड फास्ट हांव धांवना तुजे वनी चड फास्ट धांवूंक सोदता म्हणालो धरल्यार कोणाक धरून दी धरल्यार कोणाक धरून दी हो हें समजता तुमकां तरी देवान तुका म्हाका आमकां हाती उंच उबारी जाल्यार हेरांक पळोवन तांचें कालतेपण पळोवन तुजें आनी म्हजें आमचें कालतेपण ताजे वर न्ही सडीत मापाचें जायचें देखून ताणें सांगलें कालतेपण शिकोवंक आसा जाल्यार जेजूतान शिका विदेयपण शिकोवंक आसा जाल्यार जेजूतान शिका आनी त्या दळा ऐन वेळार कितें करता देव तुका कितलो उंच उबारता अति उंच कितलो उंच उबारलो जेजू अति उंच उबारलो अति उंच ताजे आनी वयर कोणाक वचूंक आमकां वचूंक जाय की जेजू आनी वयर आमकां वचूंक जाय की जेजू सांगात आमकां रावूंक जाय म्हाका जेजूच्या पांया तळा बसूंक मेळ्ळ्या बरो ताज्या समास आमी नाका ताज्या खंयचो दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगात खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवे तांचे जेजू संगी रावूंक येयात तुमी धांवून ताचे संगी जियेवंक येयात करपा जोडूंक जेजू संगी येयात तुमी धांवून ताचे संगी जियेवंक येयात करपा जोडूंक मोग करूंक दय जोडूंक येयात तुमी ताच्या मोग करूंक दय जोडूंक येयात तुमी ताच्या देखून आमकां संवसारान इतलें कालतें गरज जाय की सर्गीच्या राजान ताच्या पांया तळा बसचें भाग तुका आनी म्हाका आमकां लाभास पूण सांव पावल म्हणटा न्ही की ताका आसतना जेजू खातीर कितलो खालतो केलो त्या दळा तिमोथीचें दुसरें पत्र वचो 4:7 पर्यंत कितलो तो खालतो जाला जेजू खातीर म्हणून तसो सांगता 2 तिमोथी चॅप्टर 4:6-9 स्वताक आपले कान ते बरे करतले 6व्या वळीत हांव आतां म्हाका बली कसो स्थिते भेटोवचें स्थितेर पावला ताकाच ताणें भेटयलो आतां भेटोवचें म्हळ्यार कितें आब्रामानी सकाळ भेटयलो म्हळ्यार कितें हांकार दाखयलो की कालतें पण हांव म्हाकाच जाता भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता बापा म्हाकाच हांवें भेटोवचें म्हळ्यार सरस्परा मुखार म्हाकाच हांवें भेटोवचें म्हळ्यार म्हाकाच हांवें खालतो करचो हांवें वेसो वेळ लागीं पावला हांव जाणा ह्या संवसारांत म्हाका हांवें कालतो कन्न हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां ह्या संवसारांत वायटा विरोध म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां वय जेजू खातीर शेवट पर्यंत कोणाची कितें अनकनी आसूं नी अनिंदा आसूं नी केळकुळां आसूं नी या कितें केपडे आसूं नी आनी कितें अन्याय अनित आसूं दी हांव म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला जेजू खातीर जेजूच न्हय म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळें गरजेचें भावा भयणीन आनी अपमान केलो ताणें अपमान केलो म्हणून तुजो भावार्थ जेजू तें असलो सांडी नाका
तू धर्मांत नाही, तू संस्थांत नाही, तू जातींत नाही, तू फिरगेच्यान नाही, तू वाड्यान नाही, तू आमच्या कुटुंबान नाही म्हळ्यार तुजो भावार्थ जेजू थंय आसलो सांडी नाका. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आता नितीवंतपणाचो मुकोट म्हाका तयार दवरलेलो पळय आसा. देवान तयार केल्लें तो म्हाका दिता. केदाळ दिता? ओ मुकोट नितीचो मनसिबदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका आतांच दितालो. दिना. म्हाका मात्र न्ही. तुमची कूल तुमकां सकाळीं दितात गी दिसकुली गेल्यार. केदाळ दितात? म्हयन्याचो सांबाळ म्हयन्याच्या म्हयनो सुरू जाताना दितात गी. सांगा. सगळ्या म्हयन्याचें काम जाल्ल्या उपरांत वय मू हांगा सांपावल तेंच म्हणटा म्हजे खातीर तयार केल्लो तो मुकुट कुरव त्या निमाणे दिसा तो म्हाका दितलो. दितलो. म्हाका मात्र न्ही, ताच्या येण्या गात्रेगो नासलेल्या समेस्तांकी तो दितलो. कालत्यापणान विधेयपणान भक्तीपणान प्रामाणीकपणान ताच्या येण्याक राखून रावलेल्या हर एकल्याक तो दितलो. देखून पाटी अति सुबारला कित्याक ताका आसतना खाली केलो. मात्र न्ही सर नांवां परस व्हडलें नांव दिलां काय म्हणल्यार लंब नांव म्हणची दिनाका. संवसारांत लंब नांव कितें म्हणून थोडे फाटी सरतात न्ही, थोडे सांगतात. सर नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. वर्ते नांव. जेजूच्या नांवां आमकां दुसरी खंयची नांवां कांयच न्ही भाव. तशें म्हणटा तुमच्या भुरग्यांक जेजूचें नांव दिनाकात. गोंय हांव रेते दितना येते आयिल्लें हांव वय बापय आनी पूत. हांवें केदां विचारचें कोण तुमी आनी सांगलें तांणी वो जेजू हांव मोरी आनी वो कोण वो जेजू म्हणाले. आनी तातूंत जेजू विशयान कंप्लेन घेवन आयल्यात. आयकना फादर फाटी उलयता फादर फोटी मारता फादर वो जेजू न्ही जुदास म्हळें हांवें. आतां जेजूचें नांव वर्तें नांव म्हणून तें नांव तुमी घेनाकात. पण हांगा ताका वर्तें नांव दिलां. जिजस म्हळ्यार तुमी जाणात ताचो अर्थ आसा त्या नांवांत सेवियर म्हळ्यार सोमी. जेजू म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार. सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार. हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां देवया. हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां देव. आतां आसल्यांक हात उबारूंक नाका जाल्यार ताळयो हाडा न्ही. खंयचे माडाच्यो सुड्यो त्यो कातन हाडा न्ही. ते दाळा भोवशे आपशेंत वयर येतात. आमकां जाय गे सुड्यो त्यो. देवान दिल्ल्यो इतल्यो बऱ्यो सुड्यो त्यो नान गे आमच्या हातांत. एका दिसाक मात्र गे एका घडयेक मात्र गे. यो सुड्यो त्यो वापरा. तुमच्यो यो हात म्हणा नाका तांणी. पाम संडे आतां कोलो पाम म्हळ्यार वत्तू ताळयो न्ही. आतांच्या तुमकां रामाच्यो ताळयो म्हळ्यार दुसऱ्यांत येतात तुमच्या मतींत. आज तांणी रामाच्यो ताळयो न्ही हे हरसूंच्यो वर्णूंच्यो वाखाणूंच्यो होगळसूंच्यो अर्गांदिवच्यो आतात म्हूण आसात म्हूण आसले तिगे वयर उबारा. हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां देवया. हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां. कितलें सलीस केलां आमकां अर्गां दिवंक स्तुती करूंक न्ही वाखाणूंक. जाय गी डंबार आटा जाय गी वजाप फळ्यान गी खुशी वेल्यार पुरो. मोरी स्तुती गायन करतना थंय किबोर्ड आसले ड्रम्स आशिल्ले पिटिलो आशिल्ले मागीर गिटार आशिल्ले वायलीन. कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां समजना बाबा. थोड्यांक हांगा इल्लें स्टार्ट केल्या शिवाय कांय सुरू करूंक वच जायना. म्हाका तशें न्ही. हांवें सुरू केल्या शिवाय खंयचें स्टार्ट जायना. म्हळ्यार सर्त कितें म्हळ्यार हांव कितें सांगूं सोदता म्हळ्यार स्तुती करा ताका वाखाणा.
कित्याक ताका उंच उबारला ताजे वने वर्ते नांव आनी कोणाचें ह्या नांवाक मान बागया ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची केन्नाच तुमच्या मतीन दुबाव बुजोवनूच कित्याक महिमा तुजे कित्याक अर्गां तुजे कित्याक हात उबारचे कित्याक उगलसेचे कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या नांवान वर्तें दुसरें नांव कसलें नांव कसलें नांव तें आमी वचता त्या नांवान वर्तें नांव दुसरें नांव ना खंयचें तें Acts 4, वय 12. देन तेजे करता आवाज 4 आनी वळबारा Acts chapter 4 verse 12 कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता आमकां तसलें सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना देखून हें नांव उगडास दवरा तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या सुटका दिवचें सोडवून दिवचें नांव ह्या नांवांनी वर्तें नांव दुसरें नांव ना बाबा दुसरें नांव तुमच्या मतीन ती चिंती नाकात हाडी नाकात ह्या तें तुमी उगडासी दवरी नाकात पूण हें नांव उगडास दवरा जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो पळय न्ही हें नांव कित्याक हाती उंच उबारला आनी नांवां प्रास सर नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें नांवां प्रास जेजूचें नांव कितलें वर्तें नांव सुटका सोडवून दिवचें जेजूचें नांव सुटका सोडवून दिवचें जेजूचें नांव न्ही जेजूचें नांव आमी गावया जेजूचें स्तुती करया जेजूच्या नांवा महिमा दिवून स्तुती ताची सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती कर सोम्याच्या नांवा महिमा दिवून स्तुती कितलें वर्तें नांव सोमियाचें नांव सगळो लोक गासतात ताका सगळ्या गांवांत गा संवसारार ताचें नांव सदां सदैव जाव असला म्हाका कानुको देखून गायता हांव सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करी सोम्याच्या नांवाक महिमा दिवून स्तुती ताची हरियपटी तूं आनी हांव आमी स्तुती करतना सोम्याक येन तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत येवन दी आमी स्तुती करता त्या वर्त्या नांवाची श्रेश्ठ नांवाची अति उन्नती बापान कोणाक उंच उबारला ताची ते तुजे काळजान संतोश उमाळ्या जाय केन्ना तूं कोण आयकी तुगे वयर दवरतना तुका बरें दिसता न्ही आयकतल्याक बरें दिसता तरी आमी ताका उंच उबारतना कितलें बरें लागाचें तुका आनी म्हाका आमकां आनी कितलें बरें दिसाचें ताका म्हजी भुरगीं म्हाका वळखली म्हाका सत मानतात म्हाका वळखली म्हाका हर्शितात नांवाडटात वय मू त्यो कितलीं कांतारां हांवें घडल्यान हरसून गावया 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 पळया न्ही देवा बापा जेजू क्रिस्तास पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा केन्नात देखून थोड्यांनी आमचे काल एक शिकोवन आयकल्या पुरो म्हण न्ही हें गरजेचें आमी सांगाता म्हणून ताका हरसूंचें नांव वाडोवचें वाकांचें अर्गांदूचें भोव गरजेचें बाब कित्याक तें वर्तें नांव अत्युन्नत उंच उबारलेल्याक आमी वळखल्या ताजी आमी स्तुती करता ताका आमी वाकांता ताका आमी उंच उबारता म्हणल्यार तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या काळजांत बोगा जाय सगळो दीस म्हज्या सोम्याची स्तुती करून हांव आयल्या तुमी एजी चर्च म्हण आसा एजी चर्च ऑल गॉस्पल असेंब्ली म्हण आसता तांच्या मागण्याक गेले कसो ते सगळो दीसभर स्तुती आराधन करनच आसता
आनी थंय गेल्ल्याक इतली तृप्ती भोगतात. कोणाक आराधना करना येयली ती? जेजूच्या काळार पोरान सांगलें न्ही गी म्हाका जेजू पळोवंक जाय म्हळ्यार ते आयिल्ले कोण ग्रीक आनी हेर जातीचे जेरुसलेमाक कित्याक आयिल्ले? आराधनाक म्हणून आयिल्ले. पोरसा म्हणाय देखून हांगा तुमी येताना तुमकां हांगा स्तुती करूंक म्हणून हांव येता, आराधना करूंक म्हणून हांव येता, सेवा करूंक म्हणून हांव येता, देवाच्या उतार करून भावार्थ आपणावंक हांव येता. मात्र हांगा येवन क्रिस्ताचे म्हणल्यार एकवट जोडूंक हांव येता. हें जायचें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत हर एकल्याच्या मतींत हें चिंता. हांव एकलो गेलो बाजाराक गेल्ल्या बरी म्हाका जाय जाल्लें हाडून आयलो आनी रांदून जेवून न्हिदलो. तें न्ही, भावार्थ्यांचो मेळ आमी जायते फावटी उल्लेख केला. आपोस्तलाची कृत्या वचपात 4 आनी 32, Acts chapter 4 verse 32. भावार्थ्यांचो मेळ अशें देवाचें उतर आयकून आनी सतान जाणा जावन मिस्तर गुट आमी स्विकार करून आमी भावार्थ्यांचो मेळ एक जायचे. ऐका, भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो, एका काळजाचो आनी एक मनाचो जाल्लो. देखून ही सतां अशें तुमकां कित्याक हांव उगडापी करता म्हळ्यार हे कित्याक तुमकां दाखोवन दिता म्हळ्यार आमी आमच्या भक्तीपणांत आमी आमच्या आराधनांत आमी आमच्या स्तुती गायनांत एक जायची. एक ताका मागोवंक वता तो मागोवन दी, हाका गायन करूंक वता आसता तो गायन करून दी, हाका कितें उलोवंक वता उलोवन. तशें न्ही, तें गरजेचें न्ही. पण हांगा ह्या मनोभावान अति ऊंच उबारला, अति श्रेष्ठ नांव दिलां. देखून ह्या नांवाक बग्गास जाय म्हणटा देवाचें. बग्गास आतां फादर जेरी सांगता देखून बग्गा नाकात. हांव सांगता देखून हें नांव ऊंच उबारिनाका. हांव सांगता देखून तुमी दिंबेर पडा नाकात. पण देवाचें उतार कितें सांगता? हें नांव एकच नांव, तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवून दिवचें तेंच एकच नांव, जेजू म्हणलें नांव. ह्या नांवाक बग्वा जाय म्हूण ह्या नांवाक अरियेक दिंबी. ह्या नांवाक बग्गा जाय. दुसरे बरोबर लेखाक येना भाव म्हण थोडे काल येंगी सई तेंगी म्हणून उडोल आमी नश्ट करतना भाव ऑर्लांदो म्हणलो. थंय लास्ट सपार निमाणे जेवणाचे पिंतूर आसा एक कडेन आनी एक आसा. हातून दुसरें तातूंत दुसरें तशें तूं वाद विवाद करता. हातून जुवांव दाव्याक बसला, तातूंत जुवांव उजव्याक बसला म्हणलो तर्क खंय. एकांत जुवांव जेजूच्या दाव्याक बसून तकले तें कोण आसा आनी एका सायडीक आनी एका पिंतुरांत खंय उजव्याक. आतां खंयचें सारकें म्हणून वाद विवाद गरजेचें गे. देखीन हांवें भावा वरलांडो सांगलें आदले फावटी तूं आयलो आमी जेवताना तूं थंय बसल्लोय, हे फावटी आयला हांगा बसलाय. तूं आतां खंय बसला म्हणलो उडास की कोणा सांगता बसलाय म्हणलो उडास. खंय बसला कितें जेवला म्हणलो उडास गे कोणा सांगता. हें भाग मुजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें. बाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवन परत हांवें फाटीं येवचें. जेजूक म्हज्या स्विकार करचें परत हांवें फाटीं येवचें. हें भाग तुका आनी म्हाका आमकां लाभला. देखून बाग हर एक दिंब्यान खंय सर आशिल्ल्यांनी सरकार आशिल्ल्यांनी जेजूच्या मुखार दिंबेर पडा जाय. संवसारांत आसलेल्यांनी जेजू मुखार दिंबेर पडा जाय. आनी पाताळांत कोण विशेवांत आसा तांणी जेजू मुखार सर पडा जाय. पळया न्ही असले भावा विक्रमान उल्लेख केला खाली बरो येयला. लुकास वांजेला वचपात 4 आनी व्हड 9 बरो येयला म्हणटा. जेजू देवाक एकल्याक मात्र आराधना कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. वाचती वळ लूक चॅप्टर 4 वर्स लुकास वांजेला वचपात 4 आनी वळ 8. जेजून ताका जाप दिली सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधना कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधना कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. ताची एकल्याची मात्र सेवा कर म्हणून सांगला. थोड्या फावटी हें हांव शिकोवन दिता न्हू तो तशें शिकयता. तुमी म्हाका तेंच शिकयलें. एका निजा देवाक 10 निजा देवांक 100 निजा देवांक 1 करोड निजा देवांक तेंच शिकोवना तुमकां. म्हाका शिकयलें एका निजा देवाक एका म्हणलें म्हाका. दोगांक न्ही त्या गांक न्ही 4 जाणांक न्ही एका
आनी हांगा जेजू सैताना कितें म्हणटा बरयलां कितें बरयलां सर्वेस्पराक सर्वस्पराक तुझ्या देवाक तुज्या देवाक आराधन कर आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा ताची कर एकल्याची मात्र सेवा कर तेन्ना फाटल्या 26 वर्सांना ताची एकल्याची मात्र सेवा करून आसा थोड्यांक बरें दिसना हेरांक सांगाता घेवन सेवा करून आसा हें गरजेचें हांव एकलोच न्ही ताका वळखाल्ल्यांक सांगाता घेवन हेरांक सांगाता घेवन ताची आमी विविध सेवा देवाच्या उतरा प्रमाणे उतार मात दिवची एक सेवा न्ही गायन करची सेवा वाजंत्र खेळची सेवा हांगा देवाच्या उतर वाचची सेवा थंय तुमच्यो गरजो तेरसूंक तुमकां सुदारसूंक थंय दिवची ती सेवा वय मू या तुमच्या एखादी विनाती करची ती सेवात देखून ह्या नांवाक बाग्गा जाय सरकार आसले ताका आराधन करनासत आज पळय मू देवदूत ताका आराधन करतात की ना आज आसोवे देवदूत आसोवे गावया आमी गीत उल्हासाचे आज आसोवे देवदूत आसोवे गावया आमी गीत सस्तांग नमन करून ताका आवाड्या तकल्यो आमच्यो बागो ताका वाका हां तुमी जाणात ही परा एकांतार ह्या सतांचेर हांवें बांदून हाडल्यात मांडून हाडल्यात देखून सतां उसारची हां तितलें उडास केल्या पुरो तुमी हर एकल्यानी बाग्गा जाय हांव पुरो थोड्यांक दिंबी घालूंक जायना हां 2 हप्त्या पयलीं आमच्या बाबा विक्रमाचे आनी बाबा डॅनियलाचे ते बायक एक्सिडंट जाले पेटो आड आयलो तांकां मार जाले पांयाच्या दोंपरांक जाल्यार हांगा आदल्या फावटी देवाचे उतार ताका दिंबी घालूंक जावना उबे रावन तो बेसांव घेवन हांगा देवाचे उतार दिला ताणें पूण आज दिंबी घाल्या ताणें इल्ली दूख आसा जाल्यार दिंबी पडा जाय आनी कित्या आनी परगटी जाय म्हण हर एक जिबेन परगटीचे धैर्यान दिंबी गेल्या पावना काली आनंद बाप्पा काडल्या पावना ह्या साक्रामेंता मुखार दिंबेर पडून साश्टांक पडल्या पावना जें कितें तूं सत मानताय तुवें तें परगाटीचे हांवें सांगलां रोमाघरां बयल्या पत्रां सुद्दां वळणूक जेजूस स्वामी म्हणून तुज्या वोंटांनी तूं उसार शितर आनी तुज्या काळजान तूं सतमान शितर तुका सुटका मेळटली सोडवून मेळटलें म्हळ्यार तूं तो ऐका रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 जेजूस स्वामी म्हण जेजूस स्वामी म्हणून परगट करी जाय तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसार तुज्याच वोंटांनी सांग हांव थंय म्हज्या जेजूक मेळोंक गेलो जेजूक आयकोंक गेलो जेजूस म्हजो स्वामी जेजूस म्हजो सोडवंदार जेजूस स्वामी म्हणून तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी परगट परगट म्हाका सगळ्यांक की कल्चर रितीन भिवंक ना तूं आमी येसू बगता हांव कोणाचो शीस हांव कोणाचो पाट लावता रे जेजून कितें म्हळें जुवंस वंजला वसर 8 वळ 12 ताणें म्हळां धर्म स्थापन करा जात स्थापन करा संस्था स्थापन करा म्हण सांगलां कितें म्हळें ताणें जेजू परत्यान तांचे लागीं जॉन 8 वर्स 12 जेजू परत्यान तांचे लागीं म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव आमी जेजूचे पाटलावदार अरे तुमकां हक्क आसा की तुमकां स्वतंत्र आसा कोणाचे पाटलावदार जावन तांचे सांगात आसात तुमी तरी म्हाका हक्क ना गे म्हज्या जेजूचो पाटलावदार जावंक पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे शांतीपणाचे पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे शांतीपणाचे पाटलावदार सुकोनी तुमी सांगा नाका तुमी जेरीचे पाटलावदार या अंदूरचे पाटलावदार शानीचे पाटलावदार आनी कोणाचे पाटलावदार सुकोनी सांगा नाका आनी म्हूण शापळोन असो पाटलाव केल्यार आमी गेल्या गुळूम जेजू म्हळें म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांत चलचोना ताका पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो बोर उजवाड जिनभर उजवाड कोण कोणी मागलें उजवाड आसल्या कडेन काळोख
हां आनी पूण काळोख आसले आडे उजवाड गेले उजवाड दावता काळोख दावता हां उजवाड काळोख आसल्या कडेन उजवाड जावन गेल्या काळोख दावता की उजवाड दावता हां देखून 17 घेया तुमी तुवें काळोख आसलो देखून हांव धांवलो म्हळ्यार तुवें काळोखूच जालाय खंयच्याय काळोखाच्या जाग्यार हांव उजवाड जावन येता म्हणा खंयच्याय काळोखाच्या जाग्यार तुवें आनी हांवें वसाज एक कितें जावन उजवाड जावन त्या दाळाक कोण धांवता खंयच्या कांताना जेजू म्हजो आदार जेजू म्हजो दात एकलोच म्हजो सर्गा संवसार ताका गिसोरया ताका उलोवम ताजो फाटलाव करया मोग जेजू म्हजो उजवाड जिविताचो उज काळोख धांवडायता उजवाड ओडोल तिके म्हाका आयकता तुका जुम्म जालें अरे काळोख आसलो देखून आमी उजवाडाची थंय भायर आयल्या कोण्या भायर वसाचे सत्राय नाजाल्यार आमी पटवून पडटा तूं खरोच उजवाड जावन आसाय तर काळोखाक भिवची गरज कोणे भियेसय काळोखांत आसलेल्यांनी उजवाडाक भियेसय बदला थोडे फावटी आमी काळोखाक भिवन आमी उजवाड म्हूण चिंता वन धांवता न्ही आमी ताजे वरवीं दाट काळोख म्हूण सांगाचे तशें केल्यार देखून तो उजवाडाक घेया उजवाड कोण तो जेजू त्या उजवाडाक आज कशें आमी बसय तुज्या म्हज्या आमच्या पाटीचेर ऐका आयच्या शुभ वर्तमानांत मार्कस वांजेल अवस्वा 11 वळी 1-11 ही उजवाड म्हळ्यार जेजूक तुमच्या पाठेर तुवें आनी हांवें आमी जाय गाडवां आनी उजवाड म्हणलो जेजू आमच्या पाठेर बसता वयतर आनी बसून आसा वयतर कितें जाता ऐका मार्क 11:1-11 जेजू आनी ताचे शिस जेरुसलेमाक लागीं पावले आनी ओलिव्ह दोंगराच्या लागसार आसलेल्या बेतपागेक आनी बेतानियाक पावतस आपल्या शिसा मदल्या दोगांक आपोवन तो म्हणालो शिसांक कळीत ना हे म्हजो फाटलाव करा म्हणला जेजून ताज्या फाटल्यान आसा ते तशें साबार जाण तुमी तशेंच हे म्हजो फाटलाव कर सांगना ताज्या फाटल्यान आसात तुमी पण हांगा पळय न्ही गे आतां खरी परीक्षा जाता तूं आनी ताजे खरें फाटलावदार वैगी नेंगी म्हणली परीक्षा आतां जाता जेजू कितें म्हणटा शिसांक आपल्या शिसा मदल्या दोगांक आपोवन तो म्हणालो तुमच्या समकार आसा त्या हळ्ळेक वचा आनी थंय भितर सरतनाच तुमकां बांदून घाल्लें एक गाडवाचें शिंगरू मेळटलें गाडवाचें शिंगरू गाडूं सांगता रायासो राय तो दोनयासो धनी तो सोरपदुदार देव तो सैमानस देव तो म्हळ्यार रचनार तो शिसां सांगता एक अजून पर्यंत कोणूच ताचेर बसूंक ना कित्याक बसूंक ना अजून पर्यंत ह्या गाडवाचेर कोणी बसोवंक ना कोण कित्याक बसूंक ना कोण बसूंक तयार आसा ओकेत रावा तुमी घोड्यार बसूंक तयार आसात गाडवार बसूंक कोणी तयार आसा ते न्ही संवसारी लोक घोड्यार बसूंक तूं कशी व्हरता आनी थोडे आजकाल हस्तीचेर बसूंक गाडवाच्या फाटीर बसचें म्हळ्यार कितें हांवें सबारपटी उल्लेख केला म्हज्या पयल्यांच्या शिकोण्यांनी गाडवाच्या फाटीर कितें दवरतात आमच्या दक्षिण भारतांत गाडवां नात आमी ती गाडवां तुमी आसतात हांगा वचें कोण वयता उत्तर भारताक वसा कोणाच्या फाटीर दवरतात आनी हांगासर आमी कोणाच्या फाटीर दवरतात देखून हांवें सांगलें आमीच गाडवां म्हणून गाडवां कित्याक वापरतात जाणात गे तुमी उत्तर भारत नॉर्थ इंडियांत सडावत गाडवांच्या पाटीर ती गोणी मदें कातर शिल्ल्यान बॅग बरी तांदूळ माती गी हें कथा म्हणटात कल्लीत जालो म्हणटात तें गी नाजाल्यार धोबी जाल्यार तांचे मेळे उस्तूर गी गाडवाच्या पाटीर बांदून तांकां गाडवां काणयेन येतात आनी गाडाव म्हणल्यार सर्त कितें व्हडलें गाडाव तूं म्हणटात मान न्ही गे बाराबार उत्ता रायना कुदरे कत्ते तूं मान न्ही गे गाडाव म्हळ्यार कितें कत्त्या म्हळ्यार अर्थ कितें
गुलाम गुलाम गुलामाचें काम करचें मेळ्ळें काम करचें या कितें म्हणटा वजन वोवचें भर वोवचो आनी जेजू ताजें कालतें पोवन खंय कितून म्हणसर आमकां पळय दाखयता पळया भाव तो शिसान सांगता गोडो हाडी नाकात येवकालें चॅरियट म्हणटा आमी कितें रथा न्ही चॅरियट म्हळ्यार रथ न्ही तो हाड म्हणना एका गाडवाचे शिंगरू हाड म्हणटा आं अजून पर्यंत कोणूच ताजेर बसूंक ना ताका सोडया आनी म्हजे सरशी हाडा आनी तुमी कितें करतात म्हूण कोणी कांय तुमकां विचारीत जाल्यार सोमयांक ताची गरज आसा आनी गरज जाताच आमकां शिसांक सयत कळीत न्हय गाडो कित्याक विचारता वो म्हणून शिसांक सयत खबर ना भाव भयण ओ जेजू गाडो वाड म्हणटा कित्याक म्हणून तांकां इतलें सांगलें सोमयाक आमच्या मेस्त्रीक ताची गरज आसा म्हूण सांगा आनी हाडा म्हणालो आनी हाडल्या तक्षण गरज जाताच तक्षण तो ते पाटी पावीत करतलो म्हणून सांगा शीस गेले आनी एक दारा बैल्यान उक्त्या रस्त्यार बांदून गेल्ले एक शिंगरू तांकां मेळ्ळें तांणी तें सोडयलें थंयच लागसर उबे आसलेल्या थोड्यांनी तुमी कितें म्हूण शिंगराक सोडयतात कोणाचें शिंगरू कोणाचें गाड हांव सोडून व्हरता कितें रावता ती पूण तांणी जाप दितस कितें जाप अशें म्हणून तांचो विचार केलो जेजून सांगले बरीच तांणी जाप दिली आनी तांणी व्हरूंक दिलें आनी तांणी तांकां तें व्हरूंक सोडलें न्ही आमी संवसारी रितीन पळोवंक गेल्यार कोणी व्हरूंक दीत गी पूण जेजू पळय ताचें कितें म्हणटा कालतेपण रुजू करच्या खातीर ह्या ताजें मिसांव संपून कांयक पावोवच्या खातीर जें देवान ताका संपून कांयक पावोवंक संवसाराक हाडलो तो ध्येय ताणें ह्या उद्देश ताणें जारी करच्या खातीर ताणें व्हरूंक सोडलें आनी आतां कितें जाता शिंगराक ते जेजू सरशी हाडून आयले आनी आपले दगले तांणी ताचेर सोडून घाले उपरांत जेजू ताचेर सोडून बसलो जेजू बसलो गोड्याचेर सिंहासनाचेर खंय आतां ती काणी उडास करा आदल्याक हांव येताना जेरुजालेमान येताना सगळ्यांनी दोगले अंतुळ्ळे ताळयो उबारून जयकार केल्ले न्ही बसलो आनी त्या दाळा लोक कितें करता लोक जम्यान जायतेनी आपले दगले वाटेर हांतोळले पळया न्ही हांगे दाळ सांगलें उडास आय तुमकां लोकांनी तांचे दगले या जमकोंडां कितें म्हणटा कार्पेटान तांचे हांतोळ्ळीं हेरांनी शेतामळ्यांनी बेंडले रुखा झाडाचे ताळे वाटेर शिमटायले वय ते रुखाचे ताळे कितें म्हणटा पांटे तांणी वाटेर शिंपडायले आनी मुखल्यान आनी फाटल्यान वेतलो तो लोक बोम मारूंक लागलो ओजान्ना आनी होजान्ना जयकार करूंक लागले आतां त्या दगल्यांचेर सरलेलें कोण दगल्यान तोडले जमकोंडां कितें कार्पेटा आंतोळ्ळीं पूण त्या जमकोंडाचेर ह्या आंतोळणाचेर सरलेलें कोण रेड कार्पेटार आमचो प्रेसिडेंट सरलेल्या बरी जेजू सरलोय रेड कार्पेटाचेर आमचो प्रायम मिनिस्टर सरलेल्या बरी जेजू सरले कोण सरले कित्याक गाडावन सरलें खंयचें गाडावन सरलें जेजूक ओवचें गाडाव मा सरलें पूण गाडावन चिंता वो मान गाडावन चिंता वो मान आज भाव भयणीनो असलें गाडवां तुवें आनी हांवें आमी जाय जेजूक ओवची तुका आनी म्हाका आमकां विसलां खाली ताका आवडलो सांगलें परगट करूंक परगटीचे म्हणून हर एका जिबेन ती वळ वाचणे परत फिलिप गारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 2 वळी करा निमानी वळ आनी परगटीचे म्हणून हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी देखून तुवें आनी आमी वोवय त्या जेजूक आज देखून आज जेजू प्रवेश जायचे न्ही जेरुजालेमांत जेजू प्रवेश जायचे न्ही खंयच्या इगर्च्या वाठारांनी आज जेजूचो प्रवेश जायचे सैत्यवंत प्रवेश जायचे तुजे ते आनी म्हजे ते आमचे थंय भाव भयणी काल एका घडयेक न्ही हो जाल्लो प्रवेश तुजे ते म्हजे ते आमचे थंय सदांच उरास जाय आज तुवें आनी हांवें जायचे नवें जेरुजालेम उगडापांच्या बुकांत अवस्वर 21
वळी 1 तो 7 पर्यंत ऐका. हांवें आनी तुवें आमी जायचं हें नवें जेरुजालेम न्ही कितें शहर न्ही एक हळ्ळी न्ही एक कितें बांदलें बांदप या काडटो न्हू. तुवें आनी हांवें आमी जायचं हें नवें जेरुजालेम जेजून जायते वंत रितीन तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें प्रवेश जावंक. ऐका तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. नवी पृथ्वी हांवें देखली. पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी ना पयस जाल्ली, दर्योय नांस जाल्लो, आनी हांवें पवित्र शहर. आतां ऐका सगळें नवें जालां. हांवें सांगलां न्ही गी कोण गे म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां. कोण गे म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां. कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा. कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा. जेजू म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां. कोण गी म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत. आज तशें जायचें. सगळें आकाश पृथ्वी नवी जाली आनी एक नवें जेरुजलेम देंवोवन येवचें या तयार जावचें. हांवें पळयलें हरेताक मेळोंक वेचे ओकले बरी नेटून आयत्य जाल्लें तें सर्गा वयलें देवातान देंवून येतलें. तें जेरुजलेम नवें जेरुजलेम तुवें आनी हांवें आमी जायचें हर एकल्यान. कोणें प्रवेश जावं कोणें प्रवेश जावं खंयसर प्रवेश जावं कोण आतां प्रवेश जावं ताब्यान नाकला न्ही गी आर्क पेटेंत गी मनशान बांदलेल्या तेंपलांनी इगर्जांनी ह्या काडटोना न्ही गी खंयसर प्रवेश जावंक तुज्या म्हज्या आमच्या वडोली भावान उल्लेख केलो उगडामचो बुका वस्तू 3 आनी वळ 20 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20. पळय पळय दारार हांव बडोवन आसा. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. खंयच्या दारार काळजा दारार आसा उमरार तुज्या राखोन आसा. काळजा दारार उबो आस उमरार तुज्या. दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी. दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी. आ पळय पळय दारार बडोवन हांव दारार बडोवन हांव उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते करता. आज देवाचे उतार आयकून आमी तयार जायचे एक नवें जेरुजलेम. आज देवाचे उतार आयकून तुवें आनी हांवें आमी जायचे खालती सादी बोळी विदेई थाने तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते प्रवेश जावंक. आज ताजो प्रवेश तुजे ते म्हणजे ते आमचे थंय जाता तर आमी सदां काळ ताचे सवें हें संतोशांत एक दीस मात जयकार न्ही वर्सांत एक दीस मात जयकार न्ही हर एक घडी ताजो जयकार. जेन्ना जेजू जाकेवाच्या घरा गेलो न्ही गी प्रवेश जालो कितें जालें आयच्या दिसा ह्या घराक आयच्या दिसा ह्या घराक लुकास एवांजेल वस्वर 19 वळ 9 आनी 10. लूक चॅप्टर 19 वर्स 9 and 10. जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्यावी आयल्या. देखून आमकां सा विचारया आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्यावी आयल्या गी म्हणून खंयच्या घराक सिक्वेरा वेल्लाक न्ही बियनाका जेरी सिक्वेराक. सोम्याचें घर सिक्वेरा वेल्ला न्ही सोम्याचें घर जेरी सिक्वेरा. तुमची नांवां तुमी सांगा हांवें कितें सांगायचें. सोम्याचें घर डिवायन टावर न्ही सोम्याचें घर जेरी सिक्वेरा. आं तूं सांग सिल्वी म्हणटा सोम्याचें घर सिल्विया. तुमी सांगा मुखार ऐका. आनी शियासना कुशीतान येतलो एक व्हड ताळो. कित्याक हांव सांगता तुवें आनी हांवें आमी जंय नवें जेरुजलेम ऐका कित्याक म्हळ्यार शियासनांत हांव येवचो एक ताळो ये परी म्हणटालो आतां पणी मनशा मध्ये देवाचे बिडार जाले. खंय बिडार देवाचे खंयचें तें तर मोग म्हजो केलोय तूं म्हाका दिलो केलोय म्हजो विंचून म्हाका काडला कोरपेन म्हाका भरला काळजान म्हज्या राव बिडार तुजे
विंसून म्हाका काडला करपेन म्हाका बोरला काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें अशें जायचें तुका. ही तुजी पातयेनी मात न्ही कित्याक म्हणटात खात्री. हांव जावन आसा तें नवें जेरुसलेम म्हणली खात्री. ह्या फुडां खंयसर हांव बिडार करतलो वाचती वळ. आतापणी मनशामध्ये देवाचे बिडार झाले. मनशामध्ये मनशा समय देवाचे बिडार जालें. तो तांचे मध्ये रावतलो. रावतलो. ती ताची परजा ती जातली. ताची परजा जातली. आणि तो तांचे मध्ये आणि तो तांचे मध्ये सदांच जे येता तो एक दीस रावता तो. सदांच जे येता तो तो तांचे समय एक रात रावता तो. तो तांचे समय वर्साक एक फावटी रामाच्या आयतारा. सदांच जे येता तो देव जातलो. कित्याक हांव अशें उल्लेख करता की म्हळ्यार भाव भयणीनो आमकां संवय जाल्या. आमकां वर्साक एक फावटी उडास करूंक शिकयला सोड न्हू. हर घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका भक्तीन गितां गावन संतोसाची सोम्या तुका देखून हरसूंक नावाडूंक वाखाणूंक ताची स्तुती करूंक पळया न्ही. खंय दिसाक राखा नाकात. तुमचे सवय तो आसा जाल्यार तुमचे थंय तो प्रवेश जाला वयतर हें उडासा काडा. तूं आनी हांव आमी ताका वावूंची गाडवां वयतर. ह्या तो उजवाड देखून तुमी जे प्रत्यसो उजवाड ताका ऊंच उबा रायर आमी दवरला दिवटोनेर दवरला वयतर उजवाड जावन. जैताची वाट जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हजे जैता. देवान देवसरा सांगले म्हजे तावन फळ. देवान देवसरा सांगले म्हजे तावन जेजू म्हाका जैत मेळ्ळें. कोणा वरवीं देखून तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय जावन तो प्रवेश भाव भयणीन. आनी ताका कितें आतां मुखार ओजाना सर्वेस्पराचे नवी येतल्याक स्तुती जावं. आमच्या बापा दाविदाचे राज उदेव. ताका वजान वजान केदाळ वजान स्तुती करा केदनाय स्तुती करा. तो आमचे सवय आसा म्हणटना आमी केदनाय रोडचेंगी आसचेंगी कशें कितें करीचें. होरेत आमचे सवय आसा आमकां कितें करूंक जाय. हां ताका सांगाता घेवन हसोन नासोन थाळयो पेटून ताका वर्णूंक जाय. जेजू म्हजो सोमी म्हूण सगळां सांगूंक जाय. हसोन नासोन पेटून ताका वर्णूंक जाय. जेजू म्हजो सोमी म्हणून जाय. तूं म्हजो राय जेजू म्हजो आय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय. पळया न्ही कितलो संतोश पळया. अशें हर्शितना वर्णितना वंदितना ओगळसितना न्ही तुमकां बघा न्ही कोणाक तुमी हर्शितात कोणाक तुमी ओगळसितात. तुमकां संतोश बघा ना. जेजूक आमी आपणायला देखून जेजूक आमचे थंय येवंक म्हणून आमी तयार केलां देखून आमी वयता देखून संतोशान न्ही खंयचे काले कोण कुरीस नासचें. खरेंच जेजू तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसा जाल्यार अशें कितें वाचलें तुवें. ओजाना ओजाना सर्वेस्पराची नवी येतल्याक स्तुती जावं. वय कोण आयला जेजू आयला कोणाच्या नांवान आयला बापान ताका धाडला न्ही. कित्याक धाडला तुजो आनी म्हजो आमचो संवसार इतलो मोग केलो की देवान आपल्या एकल्याच पुता धाडलो. कित्याक ताका सत मानतले सो ताका सत मानतले सो नास जायना न्हूच्या बागार ससान जिवीत मेळच्या. पळया न्ही केदाळ हे मोतींत आसो न्ही. जेजूक वळखल्यांक जेजू सत मानतल्यांक जेजूक आपणायल्ल्यान सो नास जायना. बरला कितें आतां ससान जिवीत. जो कोण सत मानता जो कोण सत मानता ससान जिवीत जोडता. जो कोण बापाक आनी पोताक सत मानता ससान जिवीत पळया न्ही. हांव बापाक सत मानता पुताक सत मानता देखून हांव ससनाचें जिवीत जोडून आसा. ती खात्री जायची तुका आनी म्हाका. आमकां आमी सोडयलेली परसां आमी विंगड केल्ली परसां आमी पवित्र राष्ट्र आद्य काळोखांत आसल्या वय पूण आतां उजवाडाक आयिल्ली. ताजी विचित्र विस्मित कृत्यां गाजोवच्या खातीर वेळ मेळटा केदाळ्या व्हर न्हू
उबे रावन तुमकां ताका स्तुती करूं ताजी कितें म्हणटात महिमा वर्णूक अवकाश मेळटा ना उबे रावन न्हू वर्णी हा भाव भयण कित्याक वेळ पावना म्हणून तुमी गायनां करची आमी रावयल्या आतां पूण उतरांनी ओके उतरांनी तुमकां जायना हेरांनी करतना हात उबारून घे ह्या आमी सांगता मेळून गायन करतना केन्नाय तुमच्या मतींत आसूं आनी आमचे बापा दाविदाचे राज उदेव ताका आनंद जावं ताची स्तुती ओजाना जाताना भाव म्हणे हांव कितले फावटी सांगलां ताची स्तुती जाताना ताजे राज येता आमचे मदें ताजी पदवी चलता आमचे मदें आतां खंयच्या रायाची स्तुती करता आमच्या तेंच्या ह्या खंयच्या लिडराची आमी स्तुती करता आमच्या त्या परिसरांत त्या परिस्थितींत त्या जाग्यार कोणाची पदवी चलता कोणाची आमी स्तुती करता कोणाक आमी जयकार करता वय मू आतां असो कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटात वय गिनी शासक आनी एम एल ए म्हणटा वय मू ताज्या हातूंत कितें म्हणटात क्षेत्रांत सक्कोड ताज्या फाटलाव ताका जयकार करतना थंयसर कोणाची पदवी चलता तरी आमी जेजूची जयकार केल्यार आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांनी या आमच्या ऑफिसांनी खंय जाल्यार कोणाची पदवी चलता सैतानाक मस्त तुमकां नाच करून उडोवंक व्हडले हातेर तुमकां तुमच्या हातांत जेन्ना ताची स्तुती जाता सैतान तरतरता आनी फळाफळ घेता देखून कोणाकी भिरांत आसत जाल्यार तुमी कसले थंय जय जयकार करा देखून ते नवें कंतार हांवें केला न्ही जय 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 देवा बापा जय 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 जेजू ख्रिस्त जय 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 पवित्र आत्म्या जय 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 देवा बापा जय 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 जेजू जय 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 पवित्र आत्म्या नावाड्या देवा बापाक नावाड्या वाखान्या जेजू सौम्याक वाखान्या नावाड्या देवा बापाक नावाड्या वाखान्या जेजू सौम्या वाखान्या पवित्र आत्म्याक उल्हास्या त्रिएक देवाक दिनवास्या पवित्र आत्म्याक उल्हास्या त्रिएक देवाक दिनवास्या सर्वा मेळोन धन्या देवा स्तुती गितां गावया सर्वा मेळोन धन्या देवा स्तुती गितां गावया जय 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 देवा बा जय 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 जेजू ख्रिस्ता जय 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 पवित्र जय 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 देवा जय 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 जेजू ख्रिस्ता जय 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 पवित्र आत्म्या जय जय आज तुमकां बघनांगी खरी स्तुती जयकार कितें म्हळ्यार समजनांगी समजता मू असो अवकाश आमकां भायर ताल्यो काणी गेल्यार जाता गी देखून जेजूक वळखल्या जेजूक आपणायल्या जेजूक आमच्या हर एकल्याच्या काळजांनी येवन बिडार करूंक आमकां समेत तयार केल्यार पळया न्ही ही स्तुती खाली एका घडयेक न्ही भियेनाकात निरंतर केन्नाय देखून ही स्तुती आज ताका फावो जाल्या कित्याक जेजू की स्तुती फावो जाल्या तर कित्याक आयच्या पयल्या वचपान आमकां कळटा ताका आसतना कितलो ल्हान केलो कितलो खालतो केलो मात न्ही ह्या खालत्यापणा खातीर ताणें कितें सोंसी जाय पडलें इजाया आवास्वर 50:4-7 ऐका आयजाया चॅप्टर 50 वर्सेस 4 to 7 थकलेल्यांक दय दिवचे एक उतार सांगूंक ताच्या पयलें वयर बरयलां कितें सर्वेस्पर असो सेवाक तूं आनी हांव खरेंच सर्वेस्पर असो सेवाक वयतर आमकां सांग सर आमी कोणाचे सेवाक हांगा सेवा दितल्यांक जायते पटी तुमच्या उडासा काडला तुमी फादर जेरीच्या सेवाक तुमी एकामेकाचे सेवाक न्ही आमी कोणाच्या सेवेंत आसा जेजूच्या सेवेंत आसा हांवें सांगलें सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक दीस रात मोगान म्हाका करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस्पराक देखून हाच्या पयलें बाबा एंड्रूनी तुमकां उलो दिला कितले वर्सांत तुमी देवाचे उतार आयकोन आसात भावार्थांत आसात तुमकां खरो मोग जेजू आसा जाल्यार कित्याक तुमी ताच्या सेवेंत तुमी मुखार येनात म्हणून असो सेवा म्हळ्यार खाली उतार दिवची एक मात्र सेवा चिंती नाका आमी तें सांगचें न्ही सेवा म्हळ्यार त्या जाल्यार आमकां कोणाची गरज आसा ओके हांगा दादले वॉलंटियर्स जावन ह्या स्त्रियो वॉलंटियर्स जावन
जावंक पुरो हांगा वाचूंक हांगा कोणी वॉलंटियर जावंक पुरो हांगा दुबळी धाकटी आसात ह्या गरजेवंत आसात तांच्या गरजांत पावोवंक जेजूच्या मोगान न्ही आमच्या नांवान ह्या संस्थाच्या नांवान ल्हानसो तुमकां एक कितें म्हणटात उदाहरण दाखलो दिता. काल एक ल्हानसो उलो हांवें दिलो बाबा अलेक्सा खातीर. ताचो पांय गँग्रीन जावन कातरलो. सुमार 1 वर्स भर तो एका पांयाचेर आसलो तो आंतुळणार. ताका ताजी म्हणली कोणी आदार नात. एक ल्हानसो उल्लेख दिलो पूण कितल्या जाणांनी म्हणी ते सोरेस्पराचे सेवाक ते म्हणी काल ताणें म्हाका फोन करून ताजो आतां आर्टिफिशियल पांय बसयल्ले फोटो धाडला आनी मात्र न्ही ताणें म्हाका सांगलें तुमच्या ल्हानशा उल्याक सुमार 40 जाणांनी तांणी बरें मन दाखोवन म्हाका आदार दिला फादर म्हणून. सेवा ती कोणाची फादर जेरीची गे. हांवें खाली जेजूच्या नांवान क्रिस्ताचे म्हणल्या भावा भयण्याक एक ल्हानसो उलो दिलो. क्रिस्ताच्या नांवान जें कितें म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी केलें ती सेवा कोणाची. देखून तुमचें उदारपण गरजेवंत पावतना चिंती नाका तुमी संस्थाक दिलां या खंयच्या सेवाकाक दिलां म्हूण चिंती नाका. तें चिंतून करिनाका. आदल्या सोनवार एकलो भावन तो आयलो गटारतावन येताना 5 किलो तांदूळ आनी हें गरजेच्यो हाज्यो काय म्हणटा रांदपाच्यो वस्तू एका बॉक्सान घालून आयलो एका कुटुंबाक दिवन. ताणें पयलीं फोन केले फादर येताना एका कुटुंबाक म्हणजे तावन कांय ना चड एका दुबळ्या कुटुंबाक तरी आमी ह्या जेच्या मोगान एक ल्हानसो त्याग करून कशी व्हरता. आनी आयला तो थंय तो चिकमंगळूर तो. आनी आदल्या सोनार रेतीर जाल्ल्या उपरांत कोण हांगा दुबळी आसात म्हणून आमकां कळिल्ल्या प्रमाणे त्या एका दुबळ्या कुटुंबाक आपोवन दिले. कोणाची सेवा फादर जेरीची गी. आनी कोणाची सेवा गी कोणाची. देखून हांगा सर्वस्पर असो सेवाक म्हणटाना कसलो त्याग सॅक्रिफायस तुवें आमी करूंक पडटा पळया. आयका तकलेल्यांक दैत दिवचें एक उतार सांगूंक ही सेवात. आतां कितले तुमकां तकलेले मेळटात पिडेस्त मेळटात या सोलवाल्ले मेळटात निराशे जाल्ले मेळटात तांकां धैर्य दिया. हळ्या तूं हांगा जेजूच्या पांया ताळी ये कशें जेजू तुका वाट फादर जेरीच्या पांया ताळी ये म्हणल्यार ते येनात. जेरीचें नांव काडिनाकात. सुकोनी जेरीचें नांव व्हरतें नांव न्ही कोणाचें नांव व्हरतें जेजूच्या नांवान ताका सांगा. हळे म्हाका अशेंत आसलें हाजे वनी मी एकदम भिरांकूळ आसली तुजी खाली 40% म्हजी परिस्थिती 90% तुजे वनी पाड आसली म्हूण सांगा. काल बाबाशाने बरो उल्लेख केला. दिव्याकांनी घेवन तो केमो गेल्ल्या वेळार तेंची एका मांयची परिस्थिती सगळ्या आंगांत पोट जावन हें जावन सगळे पायप घालून सगळें कुसोवन गेला तांची परिस्थिती आनी कितली की तसल्यांक धैर्य दिवचें उतार. म्हज्या जिवितांत हाज्यो असल्यो परिस्थिती आयिल्ल्या वेळार म्हाका कशें जिवीत मेळ्ळें म्हणून साक्ष दिवन कितें सांगलें कितें वाचलें. तकलेल्यांक दैत दिवचें एक उतार आसात तकलेल्यानो येया विशय तकलेल्यानो येया तुमी विशय मेळोवंक भिवकोऱ्यानो येया धैर्य जोडूंक तकलेल्यानो येया तुमी धैर्य. पळया न्ही वाटो आसात भाव भयणी वाटो आसा तुमकां मेळनात गे कोणी गरजेवंत कोणी मेळनात खाली पयशे सारतले मात भीक मागचे मात मेळटात गे. आपणाचे कश्ट आपणाची कंत बेजाराय आपणाची पिडा शिडा आपणाच्या कुटुंबाचे समस्या सांगचे कोणी मेळनात गे तुमकां कोणी मेळनात गे. फळदेवचे उतार कितें म्हणटा तसल्यांक तकलेल्यांक विश्वास आणलेल्यांक धैर्य दिवचें उतार. एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक देखून देवाचे उतार दिया बरें लाव येवपटी येवन पळय. देखून तो त्या कावानांत बाबा लेन्सीन बरो उलो दिला एक फावटी ये आनी पळया तुमच्या हर एका सवाला जापी मेळटात की ना गी पळया. तकलेल्यांक जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एक शिसाची जीब दिल्या. एका शिसाचें काम तें जेजूक परगट करचें या जेजूक इंट्रोड्यूस करचें. एका शिसा भशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजे कान न्ही आनी एक काम कितें शिसाचें चीत दिवचें. जर शिस गुरूक आयकना तो शिस गुरूचो पाटलाव करूंक फावो न्ही. आतां इंडियन आर्मी आसा तांणी कमांडराक आयकाचें की नाका. आमकां गोत्ता आसा म्हणून आमकां जाय जाल्यार केलें जाता. त्याच भशेन एका शिसान चीत दिवंक आसा कान दिवंक आसा. देखून जेजून कितले प्रसाद कान आसा तें आयका म्हणून. देखून शिस्त जायची जाल्यार हांगा खालच्या गिपरच्या शिकवण्यात भावान सांगलां शिस्त हांव कशी व्हरतालो पयलींच आदल्या हप्त्यांत
देवाच्या उतरांक चीत दिया. कालच्या शिकवण्यात सांगला तुका जाणवायचं आहे, ती जाणवाय आपणाच्या जाल्यार चीत दिया देवाच्या उतरांक. चीत दिवन ती आपणाया, आपणायल्या उपरांत तुम्ही हांगा येवन परगट करा. कालच्या शिकवण्यात बाबा अँड्रो सांगला, आज तुका डायरेक्टली आपयता हांगा ये आनी देवाचे उतार दे म्हळ्यार तुझ्याकडे जाणवाय ना, तुझ्याकडे पदवी ना, तुझ्याकडे काही कुरपा आहे ना, तुझ्याकडे काही काय म्हणतात भावार्थी ना, भरोसे ना, पाती नाही, विश्वास काही ये ना, येऊन उभे राहून जात आहे. देवाचे उतार ऐकून चीत देऊन ऐकल्यावर आपणायल्या उपरांत खंय जाल्यार उभे रावयात तुमी सुम्या खातीर. देखून एका शिस्ता बरी एक चीत दी. हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला. पण ताच्या उतरांक आमचे कान उगडल्यात, उक्ते केल्यात. देखून आज आमी धांवून येता, शुक्रारचे शनिवारचे 2 दीस जायत 3 जाणां सुखान आसतना येतात. कित्याक सर्वेस्परान म्हजे कान उगडल्यात आनी हांव उपराटोंक ना. आनी कोण ताजे उतार स्विकार करून कालतेपणान विधेयपणान जेजू बरी उपराटनात तांकां जिवीत राखोन आसा. कोणी उपराटल्यात कालच्या शिकवण्यात सकाळच्या शिकवण्यात भाव सांगले म्हणून उपराटल्यार जिवीत ना. पण जेजू ते तावन शिका म्हणल्यार कित्याक सरस्वच्या बापाच्या खंयच्याच उतरांक तो कुशेक तो उपराटोंक ना आनी हांव फाटीं सरूंक ना. म्हाका मारतल्याक हांवें म्हजी फाट दाखयली. मात्र न्ही, तितलो कालतो जालो की ओडोल आमी ऐकलें गुलामा भाशेन कालतो जालो. गुलामांक मारल्यार तांकां फाटी मारूंक आसाय, फाटी जाप दिवंक आसाय. गुलामांक पयलें कशें मारताले इजिप्तांत आमच्या इस्रायलितांक गुलामा भाशेन तांकां चलयले वय की न्ही. तांकां मारला मात्र न्ही, तांकां बडयला मात्र न्ही, तांकां स्वतंत्र आसुल्ले. देखून हांगा मारतेल्यांक हांवें फाट दाखयली म्हणटा जेजू. म्हजे खाड ओडतेल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. वय न्ही ताच्या पाशावांत आमी पळयता न्ही, ताजे खाड ओडतेल्यांक पोले दाखयले. केण्णे आनी थिंपे मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. केण्ण्यो, थिंपी, केपडायो, केळकुळां पुराय केल्यार ताणें तोंड उगाडूंक ना. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें अपमानाची पर्वा करूंक ना. कोणा खातीर सोंसलें ताणें आनी कित्या खातीर सोंसलें, कित्या खातीर सोंसलें. ताका एक दीस सरस्पर बाप तूं सुबारतलो, हाती सुबारतलो, सर नांव प्रास वर्तें नांव ताका दितलो आनी ताका मागीर कुरो दितलो. वय मू तो जोडच्या खातीर कितलें सगळें सोंसूंक आसा पळय. देखून सांग पावलां तेंच सांगलें हांव म्हजें झुजलां म्हणल्यार अर्थ वो, म्हजी हांव धांवलां म्हणल्यार अर्थ वो, शेवट पर्यंत म्हजो भावार्थ सांबाळला म्हणल्यार अर्थ वो. कश्ट आयिल्ल्या वेळार, पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार निराशाय नाकात. जेजूच्या सेवकांनी कितलेय कश्ट येऊन दे, कितलो अपमान जावं दे, तुवें हांवें आमी निराश सोंडावचें न्ही. सगळो समाज म्हजे विरोध आसा, सगळो लोक म्हजे विरोध आसा, जेजू सोंडावलेलो आज तुका आनी म्हाका आमकां सुटका आसती. पळयान गे निमान श्वास पर्यंत ताकाच ताणें खाली केलो, खालतो केलो. देखून आज जेजूक सुबारला मात्र न्ही, ताजे थंय तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवून लाभल्या. हें उगडास काडा जेजू. देखून आज तें सोसून सोसून आज कोण ताका स्वागत करता तांचे सवे रावोंक तो खुशी व्हरता. हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपान, हांव त्रेकता आयकोंक धनिया तुज्या उतरां. ए सोम्या ये रावोंक तूं ये, बेडार कर म्हज्या काळजां. ये सोम्या ये रावोंक तूं ये, बेडार कर म्हज्या. जेन्ना तुका आज तूं एक गाडावं जाताय आनी ताका बसूंक स्वागत करताय, जेन्ना तुका आज तूं एक नवें जेरुसलेम जावन पवित्र करताय आनी ताका येवन बिडार करूंक तूं उक्तें करताय, तेन्ना तो तुजे भितर सरतलो, तुजे सवेन तो रावतलो, तुजे सवेन जेवतलो. मात्र परत वास उगडा मारून 3 आनी 20 तुंय ताजे सवेन बसतलोय, तुंयच ताजे सवेन रावतलोय, तूंच ताजे सवेन जेवतलोय म्हणटा देवाचें उतर. ऐक रेवलेशन 3:20. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा, जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. ताच्या घरांत म्हळ्यार काळजांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो, ताचे सवें रावन हांव जेवतलो, तोय म्हजे सवे जेवतलो. हा हें भाग तुजे आनी म्हजे आमचे समे आसवे. म्हज्या जेजूक म्हज्या काळजांत हांवें जागो दिला, येवकार दिला, स्वागत केला. देखून आज तो जेरुसलेमान प्रवेश जाल्लो तो स्वागत न्ही भाव भयणीनो. देखून हांवें सांगलें तुजें आनी म्हजें आमचें काळीज जाय जें नवें जेरुसलेम जेजू न्हू तुजें तें म्हजें तें आमचें तें प्रवेश जावंक. आनी तो प्रवेश जाताना
तुवें ताका स्वागत केलाय तर आनी सदांच तो तुजे समोर रावला वय तर जिनभर सोम्याच्या सांगता सोम्याच्या एकवटान सोम्याच्या मोगान सोम्याच्या उजवाडान जिवचें भाग तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें जाय गे तुमकां नाका तरी आमकां आमी कालती करया देवाच्या उतरां प्रमाणे देवाच्या उतरांक आमी चीत दिवया जें कितें देव कशें व्हरता तेंच करूंक आमकां आमी जेजून समर्पीत केल्ल्या भशेन समर्पीत करया आनी पळया खंडीत जावन एक दीस देव आमकां खंयसर तो आसा थंयसर आमकां वंसुबारतालो आनी ताका आमी खरो देव म्हणून मात्र न्ही ताच्या मुखार दिंबेर पडुल्ल्या वरवीं आमच्या जिबेनी ताका परगट केल्ल्या वरवीं ताच्या सिंहासनाचेर बसून तो आमकां स्वागत करतलो जर तर आज ताका आमी स्वागत करता तर हेंच भाग हांगासरल्या आमकां सर्वांक देवाचें उतर आयकून स्विकार केल्ल्यांक सतमानतल्यांक फावो जावं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून अब्बा बापा सर्गीच्या घेऊन घेवाय रक्तामासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या खेपच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या मोगाळ्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवणदार म्हूण स्विकार करून सदांच ताका वय आमच्या जिवितांत आमच्या हर एकल्याच्या काळजांनी येवन बिडार करूंक आमकां तूं तयार कर. त्या वरवीं तुका महिमा जावं मात्र न्ही तुज्या राजा खातीर आमकां आमी तयार करूंक आनी ताचो पाटलाव केल्ल्या वरवीं जें कितें तुवें बसलां तें जिवीत जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवेतत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्ज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यार आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वर तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे आमी येता ताकाचे पूर्ण सर्गी तुका जय जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस्टमरां सोसूंक पेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करवारचें रगत पातकाचें बक्षान मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात.
भावार्थ सगट परगटुया जेसु येलो जेसु जीवन जाला जेसु नव्या बापाजीच्या मरणासान त्याच्या पुनर्जीवनपणा समय भक्तीपण उडास करता हो जिवित सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूं तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रग असवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर प्रिथमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवून वळख खाल्ल्या भावार्थ स्वयं आमचो भावार्थ घट कर तीर कर त्या सेकोटांत आमी जे शिंकर आनी त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शिंकर पुन्हा जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावा बहिणीची तुका कृत कर तांकां तुज्या इश्टगत मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां मरे देवाची मे सांगा ती भगवान दमनुतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वांदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिसा तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दुखाळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरणांतले सताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सताच्या मारेकार केस्तीच्या पिडे शेड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय आनी तशेंच ल्हानविकाय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे आनी भरोशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजें उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमाणे तिका आनी आमकां शांती देन एक कोडान सांबाळ तुजे तेराच वर्सां येताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसो एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जरतेनी केस ताडेना जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकीन वकात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे तशेंच आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी समिया तुजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमीन मोसो जेजू कितलो बरो मोसो जेजू इश्ट खरो मोसो जेजू कितलो बरो मोसो जेजू इश्ट खरो रक्ता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका कुरपाताची रक्ता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका कुरपाताची तर गायता हांव ताची वडवी जेसूस म्हजो सदांनी म्हूण सांगता हांव जेजू सोमी वय म्हणटा हांव म्हजो धनी तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो सदांनी म्हूण सांगता हांव जेजू सोमी वय म्हणटा हांव
बापा तुझ्या पुता जेजू थंय तुवें आमकां आज आपोवणें दिलाय कोण ताका सत मानता आनी ताका धाडलेल्या बापा सत मानता ताजे थंय तूं आनी तो दोगी येवन बिडार करतात म्हणलें तें सत देखून आमकां समय एक नवें जेरुजलेम जावन तयार करून आमचे थंय तुवें आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान पवित्र आत्म्याचो येवन बिडार करूंक तूं आमकां पवित्र कर हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर हांगा आयिल्ल्यांचेर येवन कुशी वर्तल्यांचेर येवन गेल्लेल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार